संरक्षण मंत्री निर्मला सीतारामनान सागर परिक्रमेच्या आयएनएसव्ही तारिणी बोटीक बेती आयएनएस मांडवी जेटीवेल्यान बावटो दाखयलो. ही बोट 12 ऑक्टोबर 2017 मेरेन फ्रेमेंटल ऑस्ट्रेलिया पावतली. एकूण 4 टप्प्यात ऑस्ट्रेलिया, न्यूझीलंड, फॉकलँड आनी दक्षिण आफ्रिकेचो प्रवास करून 4 एप्रिल 2018 ही बोट परत गोंयांत पावतली. बोटींतल्यान नेव्हीच्यो युवा बायलां अधिकारी पयल्याच खेप सागर परिक्रमा करतात. नेव्हीच्यो बायलां अधिकारी पयलेच फावट सागर परिक्रमा करतात. 165 दिसांच्या प्रवासाची सुरवात गोंयच्यान जाली. संरक्षण मंत्री निर्मला सीतारामनान बोटीक बावटो दाखयलो. 12 ऑक्टोबराक आयएनएसव्ही तारिणी फ्रेमेंटल ऑस्ट्रेलियाक पावतली. थंयसरल्यान Lyttelton New Zealand, Port Stanley Falkland, Cape Town दक्षिण आफ्रिका असो प्रवास करून 4 एप्रिल 2018 परत गोंयांत पावतली. हो दीस भारता खातीर आनी विमन नॅव्हल ऑफिसरां खातीर इतिहासीक म्हूण संरक्षण मंत्री उलयली. कार्यावळींत नेव्हीच्या अधिकाऱ्यांचो भोवमानूय जालो. Historic day for India. Historic day which will be marked in navigation history and globally. I think our women are going to stand out for doing something which most navies wouldn't have even thought of. And for the initiative, I appreciate the Navy. I appreciate all their wonderful mentors who have really been instrumental in inspiring and motivating and also training. महिला ही उनके टैलेंट के, स्किल के और रिसॉल्व के वजह से, उनके कटिबद्धता की वजह से आगे आ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं और बहुत सारे ऐसे कर दिखा रहे हैं. इसीलिए कोई इनके लिए अलग रास्ता ओपन करने का आवश्यकता नहीं है. जहाँ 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 इनको मदद करना है, हम मदद करने के लिए तैयार हैं, मगर महिला अपने आप को प्रूव करते आ रहे हैं. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन ट्विटरा वयल्यान परबी दिली. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार आनी senior video journalist Tulsidas Chari. Smriti इराणीचे fab India केशीत क्रायम ब्रांचीन चार्जशीट फायल केल्या. फॅब इंडियाच्या स्टाफान मुद्दम सीसीटीव्ही कॅमेराचे डायरेक्शन लेडीज चेंजिंग रुमा वटेन केलें म्हूण पुलिसांनी चार्जशीटांत म्हणलां. फॅब इंडियेचो परेश भगत, प्रशांत नायक, करीम लखानी आनी राजू पेंचा आड बायलांचेर आगळीक आनी व्यक्ती स्वतंत्र्या कडेन मेतेर जाले म्हूण आरोप आसात. एप्रिल 2015 केंद्रीय मंत्री स्मृती इराणी कानोळे फॅब इंडियात गेल्ली. सीसीटीव्ही लेडीज चेंजिंग रुमा वटेन आसा म्हूण तिणें पुलीस कंप्लेन केल्या उपरांत खवदळ पडिल्लो. घेवया एक ब्रेक.